जेजून पुस्कोळ लोकांक देखलो आनी ताचे चुचुरे धरून तांच्या वायटाक रंग बरें केले. तिनसाण ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, एक सुरी सुवात आनी सांज जावन गेली. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवचे खातीर लोकांक धाडून दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण तांणी परती पाळ केलो, आमचे लागीं हांगा कांयच ना, काडून 5 उंडे आनी 2 निस्तीं ते हाडून म्हजे कडेन दियात. तांणी म्हणलें, लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 निस्तीं आपल्या हातान घेवन स्वर्गाक दोळे उबारले आनी दिनवासून ते उंडे मोडले आनी चिसांक दिले. चिसांनी लोकांक म्हटलें, सगळोच जेवलो आनी धादोशी जालो. आनी उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 पोट भरलेल्यो पाटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक दोरी नासतना जेवलेले दादले सुमार 5000 आसले. बाबड्यानो, जायते फावटी आमी म्हणटा आमच्या लागीं कांय ना, थोडेंच आसा. बाबड्यानो, जेजू म्हणटा तेंच दी. वय, उदारपणान जे आमच्या लागीं आसा तें दिवया आनी जेजू मिलाक कोत्तलो आनी आमचे वरवीं दुसऱ्याक पावयतलो. म्हणटच थोडें आसूं सुबेज आसूं, दी तुजे लागीं आसा तें उदारपणान दी आनी देवूय उदारपणान तुजेर आशिर्वाद घालतलो. कित्याक ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेतले हांव. म्हणटच बाबड्यानो, देवाची कृपा आमची सगळ्या आसतली जेन्ना आमी उदार जाता पळय तेन्ना.